किर्तन 25. सुटके आनी राखणे खातीर मागणें. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. देवा, तुजेर हांवें विश्वास दवरला, म्हाका निराशी जावंक दिनाका. म्हज्या दुस्मानांक म्हजेर जैत व्हरूंक दिनाका. तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशे जावचे नात, पूण कारान नासता विश्वासघात करतात ते निराशे जातले. सर्वेस्परा, तुजे मार्ग म्हाका दाखय, तुज्यो वाटो म्हाका शिकय. तुज्या सताच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय, तुजी जाणवाय म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हज्या थारानाचो देव, तुजेर हांव सदांकाल भरवसतां. सर्वेस्परा, तुजे काकुळतीचो उगडास धर, ससनातान तुवें दाखयल्लो मोग मनांत धर. म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उगडास धरिनाका, बगार तुज्या बरेपणाक लागून मोगान म्हजो उगडास कर. सर्वेस्पर बरो आनी नितीवंत, पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता. कालत्यांक तो नितीच्या मार्गान चलयता, दुबळ्यांक आपली वाट शिकयता. सर्वेस्पराचो सल्लो सांबाळटेल्यांक आनी ताच्यो आज्ञा पाळटेल्यांक ताच्यो सगल्यो वाटो मोग आनी विश्वासीपण. तुज्या नांवा पासत सर्वेस्परा म्हाका बक्षी, कित्याक म्हजो गुन्यांव खरोच व्हड. जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता ताका तो ताणें धरूंक जाय ती वाट दाखयता. ताचो आत्मो संतोशान जियेतलो आनी ताचे संततेक देश मेळटलो. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताची इश्टागात मेळटा, आपलो करार तो तांकां उगडापो करता. म्हजे दोळे सदांकाल सर्वेस्पराचेर लायलेले आसात, कित्याक तो म्हजे पांय पासांतले सुटयता. म्हजेर दिश्ट घाल आनी म्हजी दया कर, कित्याक हांव एकसुरो आनी निर्भागी. आकातांतले म्हजे काळीज वाठाय, म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार. म्हजे दळदीरपण आनी आटे विटे पळे आनी सगळीं म्हजी पातकां बक्षी. म्हजे दुस्मान पळे कितले आसात आनी कसल्या भयंकर द्वेशान ते म्हाका द्वेशितात. म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार, तुका हांव शरणा येता, म्हाका निराशी जावंक दिनाका. नेणटेपण आनी प्रामाणीकपण म्हाका सांबाळूं, कित्याक तुजेर सर्वेस्परा हांव भरवसलां. निवार देवा इस्रायलाक सगल्या ताच्या आकांतांतलो. आमेन.